नमस्कार। हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर। आयज गोंयांत येदे व्हडले स्कॅम चालू आसा। जॉबाच्या नांवान लोकांनी हे पयशे घेवन खाल्ले। लोक म्हणजे कोण? हितून इनवॉल्व कोण आसा? गोंयचे पॉलिटिकल लिडर। जेन्ना एखाद्या आमदाराचें किंवा मंत्र्याचें नांव येता, जेन्ना उदां आसता पळय तशें उदां तुटून पडलेलें आसता, ताका सपोर्ट करपाक त्या व्यक्तीक वायट दिसता कित्याक जे सपोर्ट करपी आसा पळय तेंच्यांनी पयलीं देवाक फटयलेंच आसा। ह्या मनशार विश्वास कसो धरचो? जो देवाक फटयता तो सर्वसामान्यांक फटोवपाक कसो फाटीं रावतलो? पण एक सांगता तुमकां गोंयच्या राजकारण्यांक न्हू, तुमचेर मरे आतां विश्वास ना। एक टायम मरे प्रॉस्टिट्यूटाक विश्वास करूं येता, पण तुमचे गोंयचे जे आमदार आहा तेंचेर कसोच विश्वास दवरपाक ती सुद्दां पातळी तुमी घसरलेली आसा रे। अरे बाबा, फुडें विचार करा मरे। तुमी जॉबाच्या नांवान पळय लोकांचे पयशे खाल्ल्या पळय, तुमच्या फॅमिलीक सूख कशें गावतलें? तुमच्या भुरग्या बळांक सूख कशें गावतलें? मात्र विचार करा मरे। इतके निर्लज जावं नाका रे। वयता आसतना तुमी पयशे व्हरचे ना मरे। हांव एकूच सांगता, जर तर आमचे आराध्य दैवत गोंयांत आसा, जर तो बोडगेश्वर आसा, जर तो सात आतूर आसा, जर मिलाग्री सायबीण आसा, जर बांबोळेचो खुरीस आसा, ती महालक्ष्मी आसा, हे पळय कोणी पयशे खाल्ले जे राजकारणी इनवॉल्व आहा तांकां तेंचे फॅमिलीक सूख मात कशेंच दिवं नाका। ही गरिबांची मरे हाय, हेकाच लागून तुमकां लोकांनी गोंयच्या निवडून दिल्ले रे। निर्लज मरे तुमी। एक सांगता गोंयकारांक परत कितें, प्रॉस्टिट्यूटाचेर विश्वास दवरा न्हू पॉलिटिकल मनशाचे। हे मरे फक्त गोंय काबार करूंक उठल्या। हांकां सर्वसामान्यांचे कांय देणें घाल, हेंचें केन्नाच बरें जावचें ना। हे त्या राजकारण्यांनी लक्षांत दवरचें।